टेक्नॉलॉजी आमच्या गोंया खातीर आमी आयज कारवार आसा आनी कारवार बाजाराक येयल्ली। आयज पावस पडटा आनी ह्या पावसान कारवार खूब सुंदर दिसता सारकें। सो बसून एक कविता बरोवया म्हटली। कारवाराचेर आयज कविता बरयल्या। कवितेचें नांव जावन आसा सुंदर कारवार। सदाशिव गडार रावन कविता म्हणटा, कारवार कित्याक सुंदर दिसता तें शब्दांनी विवरण करता। कारवाराचेर तुमकां कविता वाचून दाखयता, कारवाराचेर तुमकां कविता वाचून दाखयता। काणकोणकारांचो शेजारी कारवार, गोंय सोंपतकूच पयलो कर्नाटक शहर कारवार। सदाशिव गडार रावन पळयत जाल्यार सुंदर हिरवेगार दिसता कारवार। सदाशिव गडार रावन पळयत जाल्यार सुंदर हिरवेगार दिसता कारवार। पावसान स्वर्गा सारकें दिसता कारवार, स्वर्गा सारकें दिसता कारवार। नुस्त्या खातीर फामाद कारवार। नुस्तें बाजारांत दिसता आमकां नुस्तें घेतना कितलेशे गोंयकार। सुकें नुस्तें बरें मेळटा कारवार। नुस्तें खावपाक गर्दी आसता हॉटेलांनी शेनवार आनी आयतार। नुस्तें खावपाक गर्दी आसता हॉटेलांनी शेनवार आनी आयतार। दर्या देगेक हो सुंदर गांव आसा कारवार। हांसोन खेळोन लोक सुखान करता आपलो संवसार। कोण नुस्तें विकून चलयता आपलो संवसार, कोण शेत भाजी रोवन चलयता आपलो संवसार। कारवार बाजारांत मेळटा आमकां बरो वेपार, कारवार बाजारांत मेळटा आमकां बरो वेपार। कारवार शहरा भितून कारवार शहरान भितून सरता उजवे बाजूक म्युजियमान विमान दिसता। शेनवार आयतार थंय खूब गर्दी आसता। शेनवार आयतार थंय खूब गर्दी आसता। पिकनिकेक सुद्दां बरो लोक येता। दर्याचेर पावसान कारवाराची मजा वेगळीच आसता। दर्याचेर पावसान कारवाराची मजा वेगळीच आसता। एक ल्हानसो पोर्ट आसा कारवार। पोर्टान सुद्दां काम करून खूब लोक चलयता आपलो संवसार। पोर्टा खातीर बरो जाता वेपार। एक सुंदर शहर कारवार, एक सुंदर शहर कारवार। कोंकणी मातशी फास्ट उलयता कारवारकार। काणकोण जातकूच कोंकणीचो टोन बदलता, पूण सहज समजोवपाक शकता गोंयकार। चेडवां लग्न करून हाडटा कारवारसून गोंयकार। एक वेगळें नातें आसा गोंयकार आनी कारवार। एक वेगळें नातें आसा गोंयकार आनी कारवार। उमेदीचो लोक कारवार, हांसत खेळत लोक कारवार। उमेदीचो लोक कारवारकार, हांसत खेळत लोक कारवारकार। शिक्षणान खूब हुशार कारवारकार। जगान खंयसरूय काम करपाक शकता कारवारकार। गोंयच्या पुलीस खात्यान कितलेच लोक असले कारवारकार, कितलेच लोक असले कारवारकार। सतीश सेल हो कारवारचो आमदार, दुसरे फावटी जालो आमदार। बरो मनीस, लोकांची गर्दी सदांच आसता तेच्या दारार। कोणूय मेळपाक गेलो जाल्यार बरो करता पावणचार। गोंयांत सुद्दां आसा तेंचो कारभार। सतीश सेल हो कारवारचो आमदार। दोंगरा मदीं हो गांव, दर्या देगेक न्हंयनी भरलेलो गांव। सय भोंवतणी झाडांनी हिरवेगार दिसता हो गांव। संस्कृतीन भरलेलो गांव, प्रेमळ लोकांनी, पर्यावरणान भरलेलो गांव। कारवार ह्या गांवाचें नांव, कारवार ह्या गांवाचें नांव। तुमी पळोवपाक शकता ह्या पावसान कारवार कितलें सुंदर दिसता सारकें आनी निसर्गरम्य सारकें। आयज पावस इतलो पडला सारको आनी ह्या पावसान पळोवपाक स्वर्गान आसलेले भशेन दिसता हे कारवार। देव बरें करूं।